फाटली कितलीशीच वर्सां गोंयांत खास करून गांवगिऱ्या वाठारांनी रस्ते कुशीचें उदक व्हांवपाक गटर निर्माणाचें काम जाल्लें दिसना। पंचायतींक ते खातीर खास मान्सून फंड मेळटा, तरीकय पंचायती योग्य तरेन काम करतना दिश्टी पडनात। देखीक खोतीगांव पंचायत वाठारांतली गटरां पंचायतीचे कृपेन थळावे दूध सोसायटीत गंगा अवतरिल्ली पळोवपाक मेळ्ळी। पळयात देविदास गांवकाराचो रिपोर्ट। जेन्ना जेन्ना पावसाळो येता त्या वेळाचेर रस्त्याची गटारां साफ करप, दोन्ही सायडीन वाडिल्ली झाडां क्लीन करपाक जाय, देखून प्रत्येक पंचायतीक स्पेशल मान्सून फंड म्हणून यूज जाता। पूण प्रॅक्टिकल हो फंड जो आसा खंय खंय यूज जाता आनी कितलो प्रभावीपणान ताचें रिझल्ट येता हो मोठो प्रश्न। खोतीगांव पंचायत वाठारांतल्या खास करून ज्या वार्डान पंचायत आसा त्यात आनीक मुख्य जो रस्तो आसा, खास करून एक डेरी आसा, हॉस्पिटल आसा आनी पंचायत ह्याच लायनीच्या रस्त्याक जर पळयलें जाल्यार हांगासर गटारां काडलींच ना। हे गटार आमकां जे दिसता पळयलें जाल्यार रस्त्या परस ते हायट गटाराची आसा आनी जेन्ना जेन्ना पावस पडटा त्या वेळाचेर उदकाचो फ्लो वाडटा आनी सगळें उदक ते रस्त्यार येता आनी अशाच पद्दतीचें सिच्युएशन काल राती जालें आनी हें सगळें उदक रस्त्यार आयलें। दुसरे वाटेन ज्या जाग्याचेर पायप घातलेलो आसा थंयसर सुद्दां वेगवेगळो कचरो पालो येवन धरलो आनी सगळ्यो गजाल्यो ब्लॉक जाली आनी ब्लॉक जाल्या उपरांत जें उदक व्हांवन वचपाचें तें उदक हांगासरल्या दुधाच्या सोसायटीक घुसलें आनी आतां हांगासरल्या ह्या दुधाच्या सोसायटीक व्हडलो कूलर दिला, बऱ्योचश्यो लायटीचे इक्विपमेंट आसा। जर तर हांगा शॉर्ट सर्किटान कितें तर प्रॉब्लेम जातालो जाल्यार हांगा मोठो अनर्थ जावपाचो आनी त्याच बरोबर शेतकाराचो प्रश्नूय आतां आनीक मोठ्या संकटाक तांकां तोंड दिवपाक तयार जावपाचें। देखून हे जे पंचायतीन किंवा ह्या पंचायतीच्या ऑथॉरिटीन अशा भागाकडेन मुद्दाम करून लक्ष दिवचें आनीक जो मान्सून फंड आसा तो सारको युटिलायज करचो आनीक जर तर अजून युटिलायज जालो ना जाल्यार अशा तरेचे ज्या जाग्याचेर सिच्युएशन आसा ते सिच्युएशन क्लियर करून पावसाच्या उदका खातीर वाट मेकळी करून दिवची। ना तर दर वेळाचेर मान्सूना टायमार फॉर्मेलिटी म्हणून कांय जण गटारां मातशे खोरे लायता, माती वयर उडयता आनी आसा तशी ती माती परत पावसान परत गटारांत येता आनी प्रॉब्लेम हो चालूच उरता, म्हणजे येरे म्हाज्या मागल्या अशें सिच्युएशनूच उरतलें। देखून हाजे कडेन गंभीर्यान ऑथॉरिटीन खास करून डिझास्टरान तरी आतां लक्ष दिवचें आनीक प्रत्येक पंचायतीक तांच्यांनी इन्स्ट्रक्शन दिवचें। काल सावन पावस पडपाक स्टार्ट जालो आनीक भरपूर उदक येयलें आनीक हांगा कितें जालां, आमगे पंचायती कडल्यान एक हेल्थ सेंटर आहा आनी आमगे थंय एक 150 मिटराचेर डेरी आहा सोसायटी। तितून आमगे सकाळीं हें गटार सगळें उदक चड येवन सगळें उदक भरून सोसायटी भरलें आमगेलें। सोसायटी भरतरी मागीर आमगे सगळे फार्मरांनी ते उदक काडून सगळे भायर उडयलें। आतां परिस्थिती कितें जाला, रस्तो सकल जाला आनी गटार उंच जाला, ते सगळें उदक ते सगळें वयल्यान येता, रस्त्या वयल्यान येता आनी सगळे सोसायटी भरता आमगेलें। पूण प्रत्येक पंचायतीक न्ही स्पेशल पावसा टायमार गटार निवळ करप, झाड मारप पयशे येता। पूण आमगे खोतीगांव तशें कांय ना। खोतीगांव आमी पयर विचारलेले ग्रामसभेक, कांयच रिस्पॉन्स ना तेंगेलो। पूण अशें चालू उरलें आनी कितें इफेक्ट जावंक शकता काय कितें? हय, आमगे आतां लाखांनी आमगे सोसायटीक मिशनरी हाडली आहा, कूलर म्हणला हाडला। तेक तर उदक भरून तर शॉर्ट सर्किट जालें जाल्यार आमगे कामगार आसा तांकां कितें हें धोकादायक जावपाक शकता। आतां प्रत्येक पंच आनी वार्डाक सगळ्या पयशे येताय। आतां ते कितें पयशा कितें करताय ते कांयच खबर ना, घरा कडेन यूज करताय काय आनी कितें करताय म्हणून कांयच कळना। पूण हांगा सार्वजनीक कितें काम करपाक थंय गटारां थिंगा कांयच यूज करनाय ते पयशे। गोवा 365 खातीर देविदास गांवकार आनी ओमकार देशप्रभू।